अभिषिक्तांक आपल्या सेवकांक तो कशें राखता पळया. देखून तो कीर्तन 105:15 सांगता न्ही की देवाच्या अभिषिक्ता विरोध उलोवंक वचनाकात हात उबारूंक वचनाका म्हणटा देवाचें उतर. ऐका म्हणून म्हज्या अभिषिक्ताक हात लायनाकात म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाकात. आनी केदाळान सांगचें आसा कीर्तन 105:15 कितें वास परतेन वास. म्हणून म्हज्या अभिषिक्ताक हात लायनाकात म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाका. हांगास वस्ते रेत्र वेळा ते तो दाखलो दिलो. 2015 इसवेंत एप्रिलाच्या 9 तारखेर आमचे मागणी आसा उक्तें करूंक सोडूंक ना आमकां आमच्या दुस्मानांनी. बदला म्हाका थंयसर पुलीस स्टेशनांत व्हरून म्हजी तनकी करेली. ती तनकी करून त्याच साप्त्यांत कोणा पळय म्हाका 1-2 जाण सांगता मेळून म्हजी वळख आसले तांकां हांवें थंयसर पयल्या रितीर बंदर खांब सयत दिल्लें. इलेक्ट्रिकल खांब सयत करूंक दिल्लें. तांणी म्हजे विरोध थंय कंप्लेंट दिवन म्हाका पुलीस स्टेशनाक व्हेल्लें. त्याच साप्त्यांत ताची एक्सिडेंट जाता. हात आनी पांय दोनूय मोडटात. आनी आतां तो केदाळ मेळटाना पोरी मेळ्ळो म्हाका थंय. नमस्ते फादर कय जीव दाखलो. आमच्या पिरगजीन जाल्लें 12 वर्सां पयलें सगळ्यांक कळीत आसा. सगळ्या DSC कळीत आसा. देवोत पाद्रे आपतो भक्तिवंत पाद्रे आपतो. हर एकल्याचें बरेंपण कुटुंबाचें बरेंपण हर एका कुटुंबांत देवपिरांत वाडायचें सडायचें भक्त वाडायचें सडायचें मात्र न्ही हर एकल्याच्या मागण्याक कुटुंबाच्या मागण्या जावन वाड्याच्या मागण्या जावन त्या पाद्र्या बाय एकल्यान आलतारीर आसतना ताजें स्टॉल वोडून काडलें. आनी एकल्यान वचून ताका मारलें. आनी एकल्यान पोरा ताजे विशयी बॅनर घालून वायट पब्लीश केलें. आनी थोड्यान कितें कितें करना ताका कश्टिलें. एक नमनेर खाली जालो. एकल्याचे जवळचे हें आसलें आंगड आसलें तांत उलपोवन तोय उलपोवन मेलो. आनी एकल्याक कॅन्सर आयलें आनी तें कॅन्सर येवन तो मेलो पिडेंत. आनी एकल्यान जीवघात केलो. हांव कित्याक सांगता भाव भयणीनो तूं देवाच्या हातांत आसाय जाल्यार तूं सुरक्षीत. देवाचो सांगात तुवें सांडलोय तर तूं गेलोय. कोणें सांगलां परीकपण घेवचें म्हाका सोडा म्हणून. निर्गमन बुक ऑफ 14:13 आनी 14 कितें म्हणटा ऐका. बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 14:13-14. मोइजेन जाप दिली भियेनाका तीर रावा आनी सर्वेस्पोर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हणून तुमी देखतेल्यात. सर्वेस्पोर तुमचे खातीर जुस्तलो तुमी शांत रावा. हे साल तरी देवाचे उतर हांवें दिल्लें थोड्या वर्सां पयलें. आनी त्या देवाच्या उतरा विरोध जायते उपराटले आनी म्हजे विशयांत नाटाकी केलो. म्हजे विशयांत जायते पुराय खंयच्या फेसबुकार घालें आनी घालें वॉट्सॅपाचेर घालें ट्विटर म्हणून आनी कितें केलें. एकल्याची गत कितें जाल्या म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा की. एकल्याची गत कितें जाल्या तुमकां कळीत आसा की. कोणें मुखेलपण घेतलें हार्ट अटॅक जावन गेलो म्हणून तुमकां खबर आसा की. कोणें नाटक केल्लो थंय त्या नाटकांत आसलीं आनी एकल्याचें एक्सिडेंट जावन थंय सबार काळ कोमांत आसा म्हूण तुमकां कळीत आसा की. देवा कडेन खेळनाकात. मनशांनी मनशां सवय खेळयेत. देवा कडेन कोणाकी खेळूंक जायना झुजूंक जायना. आनी खेळल्यार झुजल्यार कोणी जिखना.